पण आमची जयेशाक टाइम लागलो तो पण आपल्या बेगीन जॉईन जावंक आपले खूपशे इश्यू घेवपाचे जयेशाक मागता चड इश्यू घेताना मातशे आमकां आनी पार्टी प्रेसिडेंटाक कॉन्फिडन्स Amit Patkar and our MP Captain Virat and my friends. So I want to congratulate him for joining the party. And one more thing, तेका कितले वर्स जाले झगडटा एकटो झगडटा एक इशू ते इशू एक्चुअली TMC असलो तो बट आय नेवर सॉ दॅट TMC पार्टी बॅकिंग हिम एनी टाइम ते आपले स्वतःचेर रिस्काचेर खूप झगडटा तो आनी केसियो गेल्लो तेणी व्हडली व्हडली केसियो तेजे डिफेमेशन केसियो कोटयांचे सो आय यूज्ड टू ऑल दॅट आनी माझी फ्रेंडशिप हेजी ड्युरिंग MP इलेक्शन टाइम कैप्टन टाइम. So that time I've been telling him for the last 2 years ki you join the Congress party. So tu ekto jo झगडटा तुका एक party येतली backing एक support मेळटलो. So 2 years सांगून in the end ऐकले तेणी and he joined the Congress party. So thank you for joining. And it's a good thing. It's good for the party also that we got a very good worker and good for him that he got a big Congress party backing him. So it's a very nice thing what has happened. He joined. So hopefully this will be good. I want to thank all of you all for coming and listening to me. Thank you. Congratulations and welcome to the grand old party. जयेश शेटगांवकर एक मोस्ट वॉन्टेड पर्सन आसलो आमकां फॉर वास्को आनी मुर्मुगांव आख्खे मुर्मुगांव तालुकाक लागून आनी इट्स अ लॉंग पेंडींग ड्यू सांगपाक सोदता ताका हांव कित्याक आतां कितली वर्सां जालीं हांव आतां जॉयन जालें तूं कित्याक आनी वयता पूण तरी पूण तेणें एक स्टँड घेयलो फायनली आनी आयज तो आमकां जॉयन जाला तशेंच तेजे बरोबर बाय आमचे जाला प्लस आमचो जॉन्सन आमकां अशें करून आनी जायते येवपाक जाय आनी आमी सोयताय नेक्स्ट फ्युचर आमचो गव्हर्मेंट जावपा आहा आमचो काँग्रेस गव्हर्मेंट आमकां ते विश्वास आहा आनी हे सपोर्ट चोवन तुमगेलो जशे न्यू मेंबर आमी जॉयन जाताय आमकां खबर आहा की मुखार आमची गव्हर्मेंट येतलीच काँग्रेस पार्टीची गव्हर्मेंट येतलीच म्हणून कित्याक तुमगे सपोर्टाचेर आमी चलतले आनी अशें करून सपोर्ट दिल्यार आम जयेश बाबाक आनी सगळे तुमी न्यू जॉयन येताय ते वेलकम बॅक म्हणपाक शकता तुमकां कित्याक आमकां तुमचे भाशेन जाय लिडर मुखार सरपाक की जाले पास्ट पण मुखार आमी स्ट्रॉंग करपाकूच जाय आमची गव्हर्मेंट आनी आमी जे जाला गोवा इनजस्टीस आमची गोवा ती आमी जस्टीस दिवपाकूच जाय आमची गोवा ते म्हणून वेलकम म्हणटा सगळ्या तुमकां जयेशा आनी सगळ्या दोगांयक आनी थँक्यू म्हणपाक आसता थँक्यू जालें बाब कॅप्टनान सांगलें की तो ताचो धंदो ताजे रेस्टॉरंट बंद करून सुद्दां 1 म्हयनो ताणें आपली आमच्या कॅम्पेनिंगाक सहभागी जालो वेरियस इश्यूज तो घेत आसा लायक MP तुमच्या मुर्मुगांवच्या तालुक्यान जेन्ना झाडां कटींग करपाचो विशय आयलो जेन्ना झाडांचेर नंबरींग जालें तेन्ना तो स्वता थंय आसता अशे वेरियस इश्यूज कोल आसतलो फ्लायओवराचो विशय आसतलो पूण म्हाका दिसता आज गोंयभर जर तर आमी वातावरण पळयत जाल्यार आज गोंयच्या लोकांक दिसून येवपाक लागला की जर तर मुखार भारतीय जनता पार्टीक जर तर टक्कर दितलो आनी भारतीय जनता पार्टीक आज गोंयच्यान समज जर तर भायर उडयतलो जाल्यार तो फक्त काँग्रेस पक्ष करपाक शकता म्हणून आज जयेशा सारखे लिडर जे आज गोंय वाचोवपाक लागून आपल्या जिवाची पर्वा करनासतना आपले धंद्याची पर्वा करनासतना जे आज छाती ठोकपणे जे आज ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या विरुद्ध जे आज लढतात तांकां आज दिसून आयला की आज दक्षिण गोंयचे खासदार ह्या दक्षिण गोंयच्या लोकांनी तांकां निवडून हाडले पूण तांणी उतर दिल्लें की आपूण जेन्ना पार्लमेंटान वतलो तेन्ना आपूण दक्षिण गोवा न्ही आपूण फूल गोंयचे विशय घेवन पार्लमेंटान वतलो आनी आमी ते प्रत्येक पार्लमेंटाच्या सेशनान पळयलें की तांणी उत्तर गोंयचे सुद्दां विशय थंय मांडले खापरेश्वर देवस्थानाचो विशय सुद्दां तांणी थंय मांडलो सो म्हाका दिसता तें डेडिकेशन शोज इन ऑल अवर टीम आज आमचे 3 आमदार आमी पळयतात की जे अधिवेशन जाता त्या अधिवेशनान 3ूय आमदार आमचे ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक वेळोवेळी तांकां बॅकफुटाचेर घालीत आसात हांव चड वेळ घेना आज गोंयांक एक बरें
सरकाराची गरज आसा. आज आमी पळयतात की एवरी डे कोणाचो मर्डर जाता, कोणाचो रेप जाता, कोण ड्रग्स धरता, कोण इल्लीगल अल्कोहोलाचे ट्रक धरता. सो आज गोंयचे घट्टण जालो. आमी पळयतात की दिन दहाडे गुंडा येता आणि एका एक्टिविस्टाक मारतात, लोळून मारतात जमनीर. आमी पळयलें की एका दोतोराच्या घरात दिन दहाडे डकैती जाता. एक फामाद इंडस्ट्रियलिस्ट गोंयचो दोनापावल सारख्या एरियेन ताच्या घरान चोरी जाता, पूण अजूनही पुलिसांक चोर मेळना. पण दुर्दैवान आमी पळयलें की रातच्या 10 वरांचेर एक ऑफिसर एई ऑफ थिवी सबस्टेशन ताका या प्रमोद सावंताचे सरकार युनिफॉर्मान गुंडाइजम करपाक प्रमोट करतात. आमी पळयलें की ताका उबारून व्हेलो. सो आज एडमिनिस्ट्रेशन हे टोटल कॉलेप्स जाल्ले. आज एक बऱ्या सरकाराची आज गोंयकार आशा पळयतात. म्हाका दिसता आज बाब जयेश काँग्रेस पक्षान जॉईन जालो. म्हाका खात्री आसा की मुर्मुगांव तालुका, कित्याक ते थंय पयलीं युथ अध्यक्ष म्हूण आशिल्ले, ताच्या उपरांत तांणी थंय स्पोक्सपर्सन म्हणून त्या पक्षान काम केलां. आनी म्हाका खात्री आसा की आज पुराय मुर्मुगांवची टीम, जी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतली, वास्को आसतली, दाबोळे आसतली आनी कुठ्ठाळे आसतली, ह्या पुराय तालुक्याक तांचो खुबसो लाभ जातलो. आनी म्हाका दिसता आमचे जे संघटना आसा ती मजबूत जातली. हांव परत एकदां बाब जयेशाक वेलकम करता आनी तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा, कित्याक हे कार्य आज ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक जर तर आमी टक्कर दितले जाल्यार सगळे गोंयकार आज एक जावपाची गरज आसा. आमी पळयलें की हे फक्त लोकांक डिवायड करपाचो प्रयत्न चल्ला. आज ही जी बॅटल आसा, दीस बॅटल इज ऑफ आयडियोलॉजी. आज आमी पावराची ही बॅटल ना. आज कोणाचे सरकार जातले हाजी आज बॅटल ना. आज ही बॅटल दोन आयडियोलॉजीची बॅटल आसा. एक सेक्युलर आयडियोलॉजी, ज्या आयडियोलॉजीन या देशाक स्वतंत्र दिले, ब्रिटीश राज्याकडल्यान झगडून आमी देशाक स्वतंत्र केलो, ती आयडियोलॉजी. आणि एक आयडियोलॉजी जाणे सदांच देशाक फोडपाचो प्रयत्न केलो. जेन्ना स्वातंत्र्याचो लढो चालू आशिल्लो तेन्ना हे RSS लोक ब्रिटिशरा बरोबर आशिल्ले. काल आमी पळयलें की वंदे मातरम हाका 150 वर्सां पुराय जाली, पूण एक फेक प्रोपोगंडा लोकां मदीं घालपाचो प्रयत्न हे RSS लोक करतात. म्हाका लज दिसता सांगपाक की भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो अध्यक्ष सांगता की काँग्रेस पक्षान वंदे मातरमाक खंय ओपोज केलो. हांकां हिस्ट्रीच खबर ना गोंयची, हांकां हिस्ट्रीच खबर ना देशाची. म्हणून हे असले नाका आशिल्ले फेक नरेटिव्ह लोकांच्या तकलेन विष घालपाचो प्रयत्न करता. म्हाका दिसता हे वेळोवेळ एवरी टायम आमी लोकां मुखार एक्सपोज करचे पडटले की आज ही जी लढाय आसा, ही लढाय आज सेक्युलर आयडियोलॉजी वर्सीस RSS आयडियोलॉजीची आहा. आणि ह्या लढाय भितर जे कोण सेक्युलर आयडियोलॉजीन जे सहभागी जातले तेच मुखार टिकतले. बाकीचे पळय जे लोक आयल्यात आणि जे डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न करतात की आमी 40 मतदारसंघात लढतले, आमी हांगा उमेदवार घालतले, ताच्या वयल्यान तुमी विचार करात की कोण खंयच्या आयडियोलॉजी बरोबर आसा. आज वेळ आयिल्लो आसा की आज गोंयाक आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आज गोंयाक एक बरें सरकार दिवपाची गरज आसा. सगळ्यां कडेन मागता की म्हाका दिसता फुडली 12 ते 13 म्हयने आमकां संघर्ष करपाची गरज आसा. परत एक क्रांती जावपाची गरज आसा. जेन्ना गोंय लिबरेट करपाक सगळे गोंयकार जशे एकठांय आयिल्ले, तशे ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराक म्हाका दिसता भायर उडोवपाक सगळे गोंयकारांक एक जावचे पडटले. परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता. बाब जय सीमा जॉन्सन हांकां काँग्रेस पक्षान काही कारणां खातीर थोडे दीस एक्टिव्ह घातले, पण आता परत ते काँग्रेस तो एक बरो एक्टिविस्ट आणि जायते लोकांक लागून जायते वावर करता. तो असले मनीस आयज आमचे पार्टीन येवप म्हणले खंय तरी गडगड मारतलो. हे
जयेशा सारखे जावं हे आमची बाय आहा अनेकलो भाव जॉईंट जाला हे भाशेन जॉईंट जावप म्हणल्यार खरें खंय तरी एक घोडघोड मारतलोच कितें आमची पार्टी जी पळय आहा काँग्रेस पार्टी ही पार्टी जावन आसा गरीब लोकांची गरिबांची तेच चिंतून जयेश म्हाजो बरो फ्रेंड बाब जयेश आमी सदांच गोडशा लागून जावं कित्याकूय लागून भोंवताय जाल्यार सगळे एकठांय जावन भोंवताले आनी म्हाका जाल्यार आयज खुशी भोगता जयेशाय असलो भुरगो आनी आमची भयण आनी आमचो तोय भाव जॉईंट जाले आनी आमी काँग्रेसीन ताका मोस्ट बरो वेलकम दिताय आनी आमचो काँग्रेसीचो फूल सपोर्ट ताका आसतलो काम करपाक हें तितलें सांगून देव बरें म्हणजे कालच्या दिसांनी ठरप जालें तें आनी कालच मागीर मॅसेज धाडली पण आपण बिजी शेड्यूल आसा पण येता म्हणतो MP रेडी जाल्लो आनी ड्यू टू कॅप्टनच्या MP इलेक्शना खातीर यांच्या बरोबर कॉन्टॅक्ट जाले दिसतोच तर आमच्या बरोबर गोवा गेम्स पोलान आसलेलो ऑलविली आसलेलो आनी तुमी सगळे मॅक्झिमम आमच्या बरोबर आसले हांवूय गोवा TMCन पयलीं युथ प्रेसिडेंट म्हणून काम केलें थोडो काळ मागीर स्पोक्स पर्सन म्हणून जालो पण ज्या पद्दतीन गोंयचे इश्यूज जे आमकां हँडल करपाक जाय आसलेले TMC पार्टी म्हणून जर तूं जर इंडिव्हिज्युअल म्हणून जर त्या पद्दती प्रमाणे खंय तरी जायना आसलेलें आनी आय अंडरस्टूड वन थिंग की जर आमी युनायटेड रावत जाल्यार इट इज इजी खंयचेय जर कोणाय कडेन झूज मांडटलो जाल्यार युनायटेड आसा जाल्यार आमकां ती इजी जाता सो तें मेजर कारण आसलेलें इलेक्शन्स येतात वयतात आतां नितीन चोपडेकर थंय आसा सगळे खूब जाण आसात सो आमी जॉयंटली जर काम करीत जाल्यार आमचे जे मेजर इश्यूज आसात आतां 100 इश्यूज आसले तातले 50 ते 60 इश्यूज आमकां हँडल करपाक इजी जातले कित्याक आमी डिवायड करून ते इश्यूज हँडल करपाक शकतले आनी ताचो रिजल्ट्स बरे येतले आनी एट द एंड पॉलिटिक्स म्हटल्यार म्हाज्या खातीर कितें इज अ सोशल सर्वीस तूं स्वताचो स्वार्थ न पळयता दुसऱ्या खातीर काम करप हेच एक्चुअली पॉलिटिक्स आतां ताच्या भितर इंटरनली पॉलिटिक्स कितें जाता तातूंत म्हाका एक्चुअली वातान मोस्ट प्रोबेबली म्हाका पडपाचें ना म्हाजो तातूंत कांय इंट्रस्टूय आसना म्हाज्या खातीर यू वर्क फॉर द पीपल तुमकां जर लोक जरी दिना जाल्यार देव तुका जे कितें दिवपाचें आसा तें दिता आयज काँग्रेसीन पावप हें म्हाका देवान दिलां आसतलें कॅप्टन आसा अमित आसा हेंच्या सपोर्टान फुडें कितें जावपाचें आसा तें बी देव घडोवन घेतलो म्हाज्या कडल्यान आनी तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद देव बरो करूं फायनली आमचो जो फायर फायटर आसा एक बरो डेरिंग एक्टिविस्ट मोर्मुगांवचो आनी गोंयचो म्हणपाक जाता म्हज्या सारकें म्हळ्यार बाब जयेश शेटगांवकर आयज काँग्रेस पार्टीन आयिल्लो आसा खूब खोशयेची खबर आमकांच न्ही ह्या लोकांकूय एक उमेद येतली आख्ख्या मोर्मुगांवान की आयज तांची जी लढाय आशिल्ली अलॉंग विथ जयेश शेटगांवकर ती एका हायर प्लॅटफॉर्माचेर वता आनी ताजे बराबर आमची सदां फायटींग लिडर आशिल्ली बाय सिमा भेरे ती आयज आमचे मदीं जॉयन जाल्ली आसा आनी बाब जॉन्सन आनी खुबशे आनी जॉयन जावपाचे आसा बरी खबर हातून दाखयता वातावरण कशें आसा खंयच्या सायडीक वारें डायरेक्शनान आसा पळय तें आनी मोर्मुगांव म्हळ्यार एपी सेंटर हे पळय लढाई चल्ल्या जी भ्रष्टाचार जनता पार्टी आसा पळय जे गोंय डिस्ट्रॉय करता जे आयज जे MPT आशिल्ले MPA केले आनी आख्खें गोंय डिस्ट्रॉय जाता कोस्टल विलेजीस जावं टुरिजम जावं सगळे बिझनस गेले ते मोर्मुगांवच्यान स्टार्ट जाता म्हणजे मोर्मुगांव इज द एपी सेंटर हांगाच्यान आमी रेव्होल्युशन स्टार्ट करपाक जाय या BJPक भायर उडोवपाक आनी म्हाका दिसता जो मनीस हांव जाल्यार एक्टिविजनान एंड ऑफ 2017 अशी एक चुकून एंट्री जाली बट आमच्या पयलीं हांव जाणो बाब जयेश शेटगांवकर आनी बाब किस्तोद आनी सगळे तांणी तो म्हणजे एक म्हणटा आमी दे हॅड केप्ट द फ्लॅग फ्लायींग हाय म्हणटा पळय ऑफ रेव्होल्युशन ते पयलेंच्यान आशिल्लें आनी तांचे कडचे आमी पळोवन खुबशे शिकले कशें फियरलेसली सरकारा कडेन एजन्सी कडेन सांगप तांकां आयनो दाखप की तुमी कितें करता तें रॉंग फियरलेसली केलें हांव जाणो तांचे हॉटेल आशिल्लें थंय मिटींग पॉयंट आनी ते मिटींग म्हळ्यार एक सारकें अशें एप्ट नेम म्हणटा पळय ते की सगळे एक्टिविस्ट येवन थंयसर बसप डिसायड करप
फाल्यांचो कार्यक्रम कशें करप, रातचे खंय बॅनर लावप आनी खुबशे हाचेर अशे ओकेजनाचेर तो आपणाचें हॉटेल सोडून बंद करून म्हणजे बिझनस आपणाची लायफ लायन बंद करून सगळ्या गोंयच्या मोगाक लागून वेतालो. गांवांत पयस पेडण्या मोरजी सायडीन बट हांगा सेटल जावन थंय ताचो मोग आसा इतलो. थंय हिल कटिंग जालें थंय धांवलो तो. म्हणजे हातून दाखयता हीज हार्ट अँड सोल इज फॉर गोवा. सो बरी खबर आयज तो आयला आमचे मदीं. ताका आमी बरे एक मोठे हातून वेलकम करता आमच्या पार्टयेन. आमचे मदीं एक बॉन्डिंग जाल्लें पयलें आशिल्लें आतां आनी एक फावटी बॉन्डिंग जालें आनी ही लढाई आमी फुडें व्हरया. जयेश बाब आमी आसतले. आप आगे बढ़ो, सब लोग आपके साथ है. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयज तुमी सगळे आयले म्हणून. देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट जयेश बाब, मॅडम सीमा आनी बाब जॉन्सन. जय हिंद, जय गोवा. भितर मरे थँक्यू. आणि आमचे बायलॉज आसा, आमचे पार्टीचे डिफरंट एथिक्स आसा, त्याच्या बद्दल आमी जानकारी दिता आणि तांकां